आतां आमी शिवोलीम आसागांव रोडाचेर हो नेवो रोड बांदलेलो आहा. वय वो दाखयता तुमकां. हो नेवो रोड बांदला. हो खूब वर्सां जालीं हो नेवो रोड बांदला. आनी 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 पळय ह्यो रोड हो वयता आसागांव आमचे फाटल्यान दिसता. ह्यो रोड वयता शोवले. ह्यो रोड वयता शोवले. हें आमचें जागृत देवस्थान हांगासरलें शिवोलीम आसागांवचें हें जागृत देवस्थान. पळय हें. सो आतां तुमकां दाखोवपाचें इंटेंशन म्हणजे हांगासर खूब लोक येता. सांजचो कितल्यांक येता हांव नकळो. दिसाचो येता, सांजचो येता, म्हाका कांय खबर ना. पूण पळोवपाची परिस्थिती अशी आहा जाणाय की हांगासर पळय ह्यो बाटल्यो उडयल्या न्हू तुमकां हाडटा नदरेक तुमचे. पळय ह्यो बाटल्यो उडयल्या पळय ह्यो कोवच्यो. ह्यो दिसता आसतल्यो तुमकां कोवच्यो न्हू. ह्यो कोवच्यो पळय. ह्यो पोतयो पळय. ह्यो प्लॅस्टीक पॉलिथीन बॅग्स. ह्यो बॉटली पळय. हे तुमकां दाखयता कित्याक जाणाय आतां पावस येतलो. पळय हे पळय हांगर आनी कोणेन आख्खो भंडारूच फोडला. हें भंडार सगळें पिकनीक केल्या कितें बॉटली हांगरूच आहात पोत्तून व्हरोंक नात. आनी हे कोण येता जाणां आमचे शिकलेले भुरगे शिकलेले भुरगे बऱ्या बऱ्या इस्कॉलांनी शिकलेले भुरगे येतात हे पळय हांगासर पळय कितें केलां हें दाखयता तुमकां. दोनूय सायडीचें दाखयता आनी रिजन दाखोवपाचोय सांगता तुमकां कित्याक पळय तो. पळय हें पळय हें तर झूम करीत न्हू. हे सगळी बांय घडी मारून दवरल्या कोवच्याची हांगासर कोवच्याची बांय. सो सांगपाचो प्रश्न कितें जाणां आतां पावस येतलो हांगासर पावस. आरे पावस येयना फुडें पावस इतलो व्हडलो येता हांगर दोंगराचेर आमच्या आनी घोस्कोच्यान सगळे ह्यो कोवच्यो लोटान वयतल्यो. ह्यो लोटान वयतल्यो खंयसर आमच्या नल्लांनी. ओद्यो वयतल्यो शेतांनी. शेतकारा फुडें जोत घालतात. प्लाविंग चलता. शेतकारांक तोपतल्यो. आनी शेतां तर आमची आमी लायनाव न्हू जाल्यार संवसार काबार आमचो. हो पावसूय पडचो ना आनी 365 days रावंड द इयर आमकां खाली गोरमी आनी गोरमी आनी गोरमी. दॅट्स इट. होच म्हाजो आयज सांगपाचो इंटेंशन तुमकां. पूण जाता जाल्यार कोण तरी कन्सर्न ऑथॉरिटी ऑन दीस. खूब मिनिस्ट्री आहात, खूब डिपार्टमेंट आहात. जेन्ना झाडां काडटा तेन्ना रोखडोच फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येता. पूण जेन्ना हे बसता न्हू तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ना. काबार तो खंयसर आसता आमकां खबर ना. हेचेर क्रॅक डावन जावंक जाय. हांगर कितें जाता तें आमकां खबर ना. व्हेरी इम्पॉर्टंट. थँक्यू. हॅव अ नायस डे.